आता तुम्ही हा मोर्चे पोलंग कायलात गे आता मका हंगा फाशी दितात जीब मुझे अशी भायर येता दोळे अशे करून भायर येतात इल्लो वेळ हांव हुमकळो नासता मागीर म्हजो हो भाव म्हाका सगळे देवयता अय्यो पाप म्हण तुमी घरा वयतात चवतात सोरोपी येतात आनी कांबळ पाकून न्हिदतात तुमची असलेली सवय पळोवन आज दुसऱ्यांनी आमकां मारूंक सुरू केला इगर्ज्यो नाश करून तांकां धैर्य मेळ्ळा म्हाका तुमच्या तसल्यांक कांयच सांगूंक नाका कांयच सांगू नाका हांवें सांगचें तुमी कांयच आयकनात तुमकां कांयच फरक पडना शांतीपणाचो वेस पांगरून शांती शांती म्हणजे पुक्केल क्रिस्तांव आमी पयलें राजा महाराजा टिप्पू सुलताना कडेन मार केलें ताच्या गुलामपणांत रावलें हांव उपरांत ब्रिटिशांच्या गुलामपणांत रावलें हांव आतां बजरंग दलाक भियोन रावचें पडलां आमचे पुकेल पळोवन पळोवन ते आमची घुमटी कातरतात मारून दित आमी मार खावंकूच जल्म मारल्यांव जल्म दिल्लो तो रस्त्यावर वयर रावून आमचो तमासो पळयता आनी लजेन कसल्या मनशाक जल्म दिला म्हण तो चुचुत्ता मार खावन प्रेज द लॉर्ड म्हूण नीप दिवन चुकोन काणयेचे बोकरे आमी रस्त्यावर रचलो सोबीत मनीस आज किडो जाला किड्या बरीच आमी जियेताव आमचे भितरच आमकां एकवट ना अशेंच आमी मार खावनूच रावया आनी व्हडले व्हडले खोदच्या आमचे बरयणारे ह्या विशयान बरयतात आंतरजाळांनी दिसाळ्यांनी ह्या विशयांत प्रगट करतात पूण कोणाक पडोवंक गेला कोणी कशें जाल्यार मरोन येता आमी बरें आसलें जालें असलें लांच चिताप आमचें पळय हांव पळय चार जाणांक बरें करून वयता आसा मनाक शांती मेळटा उडास जोरा पूण उडास जोरा तुमची असली वसवय एक दीस तुमचें घर लुटाशें करता कितलो पयसो तुज्या लागीं आसल्यार तेन्ना तुका उपकाराक पडचें ना जागृत रावा जागृत रावा एका मंगळा पंगडाचे आज आमकां मारून आपणाकच हिरो म्हूण चिंतात पूण ते उगडास जोरून दित आमचो रस्त्यार वयरतावनी सगळें पळयता आमी एक एकले एकवटान धैर्यान रावले आमचे दुस्पण वांचतीत गे तर आमकां एकवटान रावंक नाका आमी पुक्केल म्हूण तांकां बरेंकूच आसा देखून तांकां कांयच परवाना आमी आमचे मदेगा तूं ओडगी हांव ओडगी म्हूण कुस्ती करया तूं जिकताय गी वा हांव जिकताय गी म्हूण पोंद बांदया एकवटान बाळ आसा म्हूण हांवें ल्हान आसतना म्हज्या इस्कॉलाच्या बुकांत वाचिल्लें हांव तुमकां हें पुरो कित्याक सांगता म्हजे तकलेन शाण भरला काळीज नातल्या तुमच्या लागीं हांव कित्याक उलयतां तुमचीच मर्जी करा अशेंत करा अशेंत जे अशेंत मोरा